नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर दुर्गा प्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्ल्या जिल्लो वार्तापत्रा खातीर ह्यो आसात फोंडेच्यान खबरो. गोंयांतल्या सहकार मळावेली उलाढाल सुमार 15,000 कोटी रुपया आसा आनी ती 20,000 कोटी रुपया मेरेन पावोवपाची मोख दवरपाक जाय, अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी सांगलें. देशभरांतल्या सहकार मळार व्हडली क्रांती घडटा आनी सहकार मळार आधुनिकीकरण जावप गरजेचें आसा. देशांत सहकार मंत्रालयाची थापणूक जाल्ल्या 5व्या वर्साच्या निमतान आयोजीत केल्ल्या राष्ट्रीय सहकार सप्तकाच्या उक्तावण सुवाळ्यांत ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. फोंड्याच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत ही कार्यावळ जाली. ह्या कार्यावळींत गोंय बागायतदार संस्थेचे अध्यक्ष नरेंद्र सावयकार, राज्य सहकार निबंधक आशुतोष आपटे, नाबार्डाचे सरवेवस्थापक संदीप धारकार, सहकार खात्याचे सचिव महेश कुमार शंभू, सल्लागार चन्मीत सिंग, वासुदेव परब, प्रकाश वेळीप, दुर्गादास गावडे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. राष्ट्रीय सहकार सप्तकाचे उक्तावण मानेस्तांनी चाफ्याच्या रोप्याक उदक दिवन केले. सामाजीक कार्यकर्ते आदर्श अशोक तोरसकार हांच्या फुडारपणा आदर्श सेवा फाउंडेशनान प्रभुनगर फोंडा हांगा शेगीत 6व्या वर्सा मोटरसायकल पायलटांक खातीर रेनकोट वांटपाचो उपक्रम केलो. 2021 सावन सुरू आशिल्ल्या ह्या उपक्रमा वरवीं ह्या वर्सा 40 परस चड पायलटांक रेनकोट वांटले. पावसाळ्यांत पायलट भावांच्या सुरक्षते खातीर फाउंडेशन वावुरता. ह्या कार्यावळीक संजय कामत, युक्ता म्हार्दोळकार, प्रेमानंद पाटील, वासंती शेणवी, शर्ली डायस आनी प्रशांत गांवकार हाजीर आशिल्ले. 6 वर्सां आदीं आमी पावसा पसून संरक्षण दिवपाचो ल्हान यत्न सुरू केल्लो. आतां पायलट बांदवांची अर्थीक तांक राखपा खातीर आनी शाश्वत फुडारा खातीर इलेक्ट्रीक मोबिलिटीच्या दिकेन पावल मारता, अशें ह्या वेळार उलयतना आदर्श तोरसकार हांणी सांगलें. फोंडा तालुक्यांतल्या पायलटांक खातीर CSR माध्यमांतल्यान इलेक्ट्रीक मोटरसायकल उपलब्ध करून दिवपाच्या उपक्रमाची तांणी घोशणा केली. ह्या उपक्रमा वरवीं पायलटांचो इंधन खर्च उणो जावन तांची बचत वाडपाक आदार मेळटलो आनी सैमाक त्रास ना करपी येरादारीकय चालना मेळटली, अशें सांगलें. धोणशी नागेशी हांगा सेवा संस्थे वतीन माशेल आनी बाणस्तारी वाठारांत फुलां विकपी लोकांक वेगवेगळ्या प्रकाराची वनौषधी रोपां वांटली. ह्या कार्यावळींत संस्थेचे अध्यक्ष मच्छिंद्र शिरोडकार तशेंच आश्रय फाउंडेशनाचे विनय गांवकार आनी हेर पदाधिकारी आनी मानेस्त हाजीर आशिल्ले. सैमाचो समतोल राखपा खातीर दरेकल्यान मुखार येवन झाडां लावपाची गरज आसा, अशें मच्छिंद्र शिरोडकार हांणी सांगलें. वनौषधी झाडां विशीं उपस्थित लोकांक तांणी म्हायती दिली. बेतोडा हांगासरल्या PM श्री सरकारी हायस्कुलांत पर्यावरण दिसाच्या निमतान हायस्कुलाच्या इको क्लबा वतीन बागकाम तंत्र ह्या विशयाचेर कार्यशाळा घेतली. तशेंच विद्यार्थ्यां खातीर वेगवेगळ्यो सर्ती आयोजीत केल्यो. बागकाम तज्ञ शारंग बोरकार हांणी विद्यार्थ्यांक कार्यशाळेंत मार्गदर्शन केलें. सैमा विशीं जागृताय निर्माण करप आनी शाश्वत जिणे पद्दतीक प्रोत्साहन दिवप हो ह्या कार्यशाळेचो हेत आशिल्लो. तिवरे वरगांव ग्रामपंचायती वतीन वेगवेगळ्या विकास कामांचे बुन्यादी फातर बसोवपाची कार्यावळ माशेलांत जाली. वॉर्ड क्रमांक 9तली केळबाय देवळा लागसार केळबाय मंदिराचे संरक्षक भिंतीचे बांदकामाचो बुन्यादी फातर ह्या वेळार बसयलो. ताचे उपरांत वरगांवांतल्या वॉर्ड क्रमांक 4 कारो मैदानावेल्या स्टँडार शेड उबारपाच्या कामाचे भुमिपूजन जालें. देऊळवाडा माशेल हांगा नव्या नुस्त्या बाजारांत सुदारणा आनी उदरगत करपाच्या कामाचो बुन्यादी फातर बसयलो. ह्या वेळार सरपंच अपर्णा आमोणकार, उपसरपंच फ्रांसीस लोबो, पंच जयेश नायक, सिद्धार्थ गाड, शिल्पा वेरेकार, सुमित्रा नायक, आदले पंच वांगडी उमेश भोसले, आदले सरपंच संकेत आमोणकार आनी हेर मानेस्त आनी गांवांतले लोक हाजीर आशिल्ले. आनी इतल्यान आकाशवाणी पणजी केंद्रा खातीर दुर्गा प्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्लें जिल्लो वार्तापत्र सोंपलें. नमस्कार.